करपाक तूं आयज लोकां कडेन येना पळय न्ही, ते लोक तुजे न्ही. 100 दिसाच्या पयलीं सुद्दां आमकां कळोन येयलें की जो मनशाक तूं डिफेंड करूंक सोदतालो पळय तो आपलेच मनशा खातीर टिकेट मागूंक लागलो, ती बी भारतीय जनता पक्षाची. सो यो तूं अजून काय पयस गेल्ले ना. 120 दीस लोकांनी सहन केले, पूण तूं आमी अजून मानता की आमचो जर आमदार हांगासर येयल्लो लोकां वांगडा जाल्यार वेटेज गावतली आसलेली आनी हो जो इश्यू आसा तो 120 दीस न्ही पयलीं सॉल्व जातलो आसलेलो. थँक्यू. तुम्ही पाहू शकता माझ्या मैदानाचेर प्लीज जे काळात एज्युकेशन हांव मातसो लेट जालो. 2 उतरांनी तूं सांग आमचो यूथ. युथाक म्हळ्यार सांगपाचें म्हळ्यार आमचो गोंयचो CM यूथ तर भायर सरलो जाल्यार गोंयचो CM म्हणटालो यूथ आसा ते भायले हाडला म्हूण. कित्याक रिसंटली तर हांवें आयकलां ज्या टायमार जेन्झीचो प्रोटेस्ट जालो ह्याच जाग्यार ताणें क्लियरली सांगलें आखे यूथ भायले गोंयकार आसले जाल्यार दुसरी गजाल म्हूण. आतां हांव सकाळींच एक सांगतालो प्रेस टायमार. आतां हांव म्हणटा ही पळय एक एक आमच्यो माता आयिल्ल्यो आसा, ह्यो बायल्यो तांची तोंडाक पळय. CM सर आतां उलय मरे, आतां गोंयकार उठला, आतां उलय मरे. यूथ भायर सरता आनी यूथ तर रस्त्यार पावता, तूं जाणा कितें जाता पळय तें. आनी आतां युथाच्या नांवान हांव ह्या जाग्यार माचयेर पावल्लो आसा, पूण ह्या जाग्यार आमच्यो माथी आसा ह्यो सगळ्यो गोंयकार. आतां उलय, आतां गोंयकार भायर सरलो आसा, आतां उलोवचो ना तूं. कित्याक तुजे ज्या टायमार कितें विरोध आसा न्हू तेन्ना तुमी उलयता. आतां हांव म्हणपाक सोदता ही एक आसा आमची इतले दीस जाले, आतां 100 मायज दीस जाले, 120 दीस जस्टीस मागता तेमी आपणाचे कारापुरा सेव करपा खातीर. आतां खंय गेले रे तुमचे? खंय गेले दुसरे आहले ते? हांव मागता एक आयज अपील कोत्ता दर एका आमच्या कोंकणी सांगाता असले बराबर दर एकल्या आमच्या हेमा सरदेसाय गोंयचे एक आयकॉनीक आसा ताका हांव अपील कोत्ता, येयात ह्या जाग्यार गोंय राखपाचो एक आवाज तुजो दाखय. हांव मागता आमचो बाब प्रज्वल बाब तूं यो आनी टायम ना, कित्याक हो सरकार म्हजी आनी तुजी आनी तुमची आनी दर एका गोंयकाराची फकाणां आमकां खेळयता आनी आमी खेळटा हें जावपाक शिरी पडना. आमी दाखोवन दिवपाक जाय आमची कापस्ताद कितें पळय ती. हांव इतलेंच सांगता दर एकल्याक आमच्या जावं पुरो पेट्रिसिया राजेश्री आनी गोंया भितर जायते यूथ आसा आनी जायते प्रेसिडेंट आनी जायते आमच्या कॉलेजींनी जायते आमी इलेक्शनां जिखलेले आसा तांकां अपील करता दाखयात गोंय कितें पळय दाखयात. आनी ह्या सरकाराक गोंयच्या सेवाक दाखोवपाक जाय चडांतली चड गरज आसा, कित्याक तो एक्स्ट्रा स्मार्ट आनी हो कॉन्फिडंट आसा न्हू भारतीय जनता पार्टी चड ओवर कॉन्फिडंट. आमचे आसतना कोणूच ना, तुमी सर काचापिची ताका दाखोवपाक जाय. आनी तेची ही आतां ताका ह्या डिसेंबर म्हणल्यार ताचो जागो कितें पळय तो न्हू ताका कळटलो. त्याच खातीर एका तरणाट्याक एक यूथ एसोसिएशन्स आसा ते प्रेसिडेंट जाल्ले आसा ते खंयचे दुसरे एक सोसायटी भितर. हांव मागता भायर सरात कोंकणी भाशाचेर दर एकल्याक हांव एकल्याक अपील करता. म्हज्या सांगाता आसले तांकांय न्हू एकल्याक जे कोण आमचो पणजेचो बाब जॅक आसा हांव मागता तूं न्हू बाबा यो, तुमच्या असल्या मनशाची गरज आसा आतां. वो एकल्याची झूज न्हू पूण ह्या दर एका गोंयकाराची एका नागरिकाची ही झूज जावन आसा. गोंय सांबाळपाक, न्हंय सांबाळपाक, कोळसो हाडपाक, लोकांचे शेतां दोंगर सांबाळपाक आनी गांव वाटावपा खातीर हे झूज जावन आसा. हांव दर एकल्यांक हांव काळजा मनांतल्यान एकूच अपील करता भायर सरात आनी ह्या जाग्यार ह्या आंदोलनात एका गांवांत जावपाची गरज आसा. देव बरें करूं. थँक्यू विशाल बा. या वेलकम. तुमी कोण उलयता? कम युअर नेम मॅडम? ओके. आमचो भाव आता विशाल कितें सांगलें की चीफ मिनिस्टरान सांगलें भायलो यूथ आयलेले, पूण तूं